याद सर्वेस्परा मुखार याद तो आमचो देव ताचे मुखार सासंगी पुढे जेता तो देव ताका सगळी राष्ट्रां सगळी युगां ताचे मुखार सासंगी पडटा. तरेकवार भाशेचे बार घडये आमी घेवन आयल्या जायत. बार म्हळ्यार एक मेण. मेण फ्रीज दवरलें म्हूण तें कोडना. तें वताक दवरलें जाल्यार तें कोडटा. बार म्हणल्यार एक आयस झील म्हणटा आमी. तो फ्रिजीन दवरलो म्हूण तो कोडना. तो भायर नॉर्मल टेम्परेचरीचेर दवरलो तो कोडटा. हे देवा मुखार आमी आसा. हे देवा मुखार सगळें कोडून वेता. कित्याक हो देव दिसता आनी ना दिसता ते वचून चोरूच ना. तुवें कितें हाडलां तुज्या जिवितांत तें फावो न्हय. तुका तें कित्याकूच उपकारणा. ते घेवन तुवें आसाय. कितलीं वर्सां जालीं, कितले म्हयने जाले, कितलो तूं कोश्टवलो, कितलो तूं दुखवलो, कितलो तूं साणलो, कितले कडेन तूं पडलो तें पळयना काय. हे वेळार हो बार हो आयस देवाक भेटूय. देवाक भेटूय. कसो भेटयतलो? आमी हात उबारता, व्हडल्यान गायन करता आनी काळीज आनी मौन देवाक उक्ते करता. आनी देवाक आमच्या जिवितान, देवाक आमच्या कश्टांनी, देवाक आमच्या एकसूटपणान, देवाक आमच्या पिडीन आनी आडकुडीन आपयता. बुक ऑफ रेवल्यूशन चॅप्टर 3 वर्स 20. हांव दाराच्या उमऱ्यार आसा आनीक दारार मारता. कोण म्हाका वो आवाज आयकून दार उगडटीत
तांच्या जिवितान हांव भितर सरतलों, तांच्या कश्टांनी हांव वांटो घेतलों, तांच्या एकसूटपणान हांव सांगा दितलों, तांच्या आडकोडींनी हांव तांचो देव जावन तांकां सुटका दितलों. हालेलुया, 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 हालेलुया. मान कोरिया स्तुति महिमा, स्तुति महिमा, वाखाणूया, वाखाणूया. पवित्र सुबे, स्तुति येशू, स्तुति नारोख आमचो, मोला दिवतो, मोला दिवतो. मोहिमे वंद्रासा, मोहिमे come and worship, come and worship. Royal priesthood, royal priesthood. Come and praise Him, come and praise Him. Holy nation, holy nation. Worship Jesus. Worship Jesus, our Redeemer, our Redeemer. He is precious, He is precious. King of glory, King of glory. Hallelujah, Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Sugli sakti na ni buktin. Hallelujah, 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 Rusniचे nawan. Hallelujah. Sogळ्या पिढीवंतेचे nawan. Hallelujah. Sogळ्या गोबायलाचे nawan दुनियाक वाखाणून. Hallelujah. आमच्या आख्खे गोंयचे nawan. Hallelujah. जीवितांत सांडलेल्यांक उजवाड मागून. Hallelujah. परदेशांत आसलेल्यांक आनीक सुर्यांक. Hallelujah. Praise Jesus, hallelujah. Thank you, Jesus. You are my God, you are my son. I worship you. I adore you, God. Hallelujah.
hallelujah, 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 Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 पावन भयणो आम्ही नियाळ करता भावात देवाची देणे व्हडल्यान भावात देवाची देणे देणे आनी भावाता खातीर कितल्या बायलांनी तरणाट्यांनी पाद्रींनी माद्रींनी आपले रगत लेखून वारयले तांचे खातीर देवाक आर्गां दिवन म्हणया हालेलुया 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 हालेलुया. पूण आयज ते भावात आमचो सांडटा भावात सांडपाक जायती कारणां आसात जायती कारणां एक आनी दोनूच न्हय घडीक थोडे पावडी सदांच हांव उडगास कोत्ता आनी जितले कडेन म्हाका लोक वयता तितलो फादर तें म्हणणार तूं हापरी म्हणटे हापरी इगोर्जो आसात मिसाक लोक वेतात थोडो भोव थोडो वेतात पूण भावात ना भावात साणवत आसा साणवता कित्याक पयली वस्त म्हाका दिसता भावाताची सारकें आमकां वळख ना नेणार इग्नरन्स सेकंड थिंग आय फील दॅट केअरलेस समज तुमी आतां वेता आसतना जायत पाट म्हणटा तुमी अशी वेता आसतना जायत जाणां गडे गोंगटेक सरपडी घातल्या आसतल्यो ओके सरपड मातशें जळ लागता काड्डान उडयत वयतात वाटेरी उडयत वयताय ना उडयलें जाल्यार रातभर जेम पडचें ना कोणाक प्रेशर देंवतलो चडटलो सांडले जाल्यार लेगून चडटलो देंवतलो आमी जाणा ही भांगाराची वस्त कितें आसा म्हूण मोल आसा तशें आमच्या भावार्थाकूय बी कितें आसा मोल आसा मोल ती भावार्थाची वस्तू अश्यो सांडून उडयल्यात देखून बाबड न्हू भावार्थ आमकां अदीक पवित्र आत्म्यान भरूंक शिकयता देवाशी पावयता भावार्था वरवीं आमी देवाची भुरगीं जाता कित्या वरवीं भावार्था वरवीं पळयात हिब्रू चॅप्टर 11 हेब्रेवांक बरयल्ली चीट कितें सांगता ती पळोवया Hebrews chapter 11 verse 39 and 40 page number 2196 39 and 40 page number 2196 verse 39 to 40
हे सगळ्यांनी भावाताक केदी म्हूण वीर भोगताची साक्षी दिली. तरी देवान भासायले ते तांकां मेळूंक ना. कित्याक आमचे खातीर देवान ओदीक वोटी ह्यो सुण्यो थारायल्यात. ती सगळी फोग आमची बरोबर सुकूनय पावतली ताची खुशी. भावनो हो भावात आमकां देवाची लागीं व्हरता आनी भावाता वरवीं आमी ओदीक लागशिल्ल्यान देवाक अनुभवूंक पावता. भावाता वरवीं ओदीक लागशिल्ल्यान आमी देवाक अनुभवूंक पावता. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. नव्यान आमी जल्मता ते म्हणल्यार पळोवया जुवांचे शुभवर्तमान 3रो आविसूर 5वी वोळ. पेज 1924. जेजून प्रतिपाळ केलो. खरें हांव तुका सांगता, उदका आनी आत्म्यांतावन जल्मल्या शिवाय कोणूच देवाच्या राज्यान भितर सरूंक शकना. कोणूच देवाच्या राजे भितर सुतले उदका आनी आत्म्यान. ही दोन खुणां बातिजमाची आनीक तिरावणेच्या संस्काराची. पगडीनो भावात आमकां बातिजम मेळ्ळो, बातिजम घेतलो आमी, तिरावणेचे संस्कार घेतलो आमी. इतल्यान पुरो तो वाडूंक जाय. आतां जायते जाणां कडेन रेशन कार्ड आसता. रेशन कार्ड आसता. रेशन कार्ड घेता आनी तूं वयता सोसायटीन वेता. रेशन कार्ड आसल्यार पुरो सोसायटीन तांदूळ हाडपाक आनी कितें जाय? पयशे जाय. रेशन कार्ड आसा म्हण तुका कोण रेशन दितलो? पयशे बी आसूंक जाय. बट भावार्थाकूय बी तूं बातून घेतल्यार पुरो ना. तो भावात कितें करूंक जाय? वाडोवंक जाय, चडोवंक जाय. ते भावाताची जाय ती ल्हारां येतात. जाय ती कितें येता? ल्हारां येतात. एक आनी दोनूच न्ही. तर भावात वाटेन वयता वयताना सांडटा. कसो सांडटात आमी थोडी वस्तू पळोवया. पयलें भावात सांडपाक सुपरस्टिशन. वय सुपर एंड स्टिशन. वाव, कितें बरी व्हडली वस्त म्हणटली आमी कोण इंग्लीश बी नोकाय ती घोडे. सुपरस्टिशन. वाव, परके समथींग सुपर. सुपरस्टिशन इंग्लीश भाशेन, कोंकणी भाशेन म्हणटा आमी चाली रिती. चाली रिती और चाली रिती ना जाल्यार ताका म्हणटा आमी अनभावार्थीपण. कसले? अनभावार्थीपण, ब्लायंड फेथ, अनबिलीफ. जायते फावटी चाली रिती पळय आसात त्यो क्रिस्तांवांचो भावात व्हांवून वतात. कोण? चाली रितीक लागून क्रिस्तांवांचो भावात सारको वाऱ्यान उबोन आमकां चाली रिती चड गरजेच्यो, अनभावार्थपण चड गरजेची. कित्याक? चाली रितींनी आमचो भावात सगळो काबार केला. तुमकां पयस वचनाका. हे गांवांत हांव आयल्यार 6 म्हयने जाले. 3 म्हयने हे गांवची स्टडी करून काबार केली हांवें. हो गांव शिकपाक चड वेळ लागलो ना म्हाका. 3 म्हयन्यां भितर हो गांव कितें, तांची चाली रिती, तांचे कितें मुळां पाळां भोंवतणी सोदून काडलें हांवें. एक साक कशें घडलें. काजाराचे वेळार कितले म्हूण चाली आनी रिती. काजार जाताना एक साक अशें घडलें, अकोल न्हवऱ्याक वो साक्रामेंताची कांय व्हडली गरज पडली ना. ते येयले, उबे रावले, गेले, आदले ते तांकां धरून हाडटाले, बसले, गेले. ते कितें गेले खबर ना. आयज जायते तेका तयारी करता काजार जाता आसतना. म्हणून व्हंकलेक आनी न्हवऱ्याक आपयलीं कितें करपाक? ही सगळी तयारी करपाक.
रोखडाच म्हाका मॅसेज सांगली, फादर आज भायर सरो जायना, आज भायर सरपाक कित्याक व्हंकल न्हवऱ्यान भायर सरपाक जायना. आनी हांवें म्हज्या मनान म्हणलें आतां समज व्हंकलेचो प्रेशरूच देंवलो आनी व्हंकल बोनूच एका बरी ना जाली, मागीर आज घरांतल्यान भायर सरपाक जायना, व्हंकली मान उडयया. न्हवरो एक कोणी कितें एक्सिडेंट जालो, कितें जालें, पूण ताका घरांतल्यान भायर काडपाक जायना, तिका मर रे बाबा म्हणया. वय वय म्हणटा आसत थोडी. म्हणून हे चाली रिती पळय आसात. आतां म्हणलें आगो बाय तुमी काजाराक रेस्पेराक येता आसतना भायर सरनासतना रेस्पे तुमच्या घरा लागीं जातलें. म्हणजे सगळी चाली रिती पळय आसात ते आमकां घुंवड आयलो शेवटून भायर मारलो. आमचो भावात शेवटून भायर मारतात. आनी थोडी थोडी जाणटी आसतली, एक पांय फोंडांत दवरलेली, ते चाली रिती घेवन अरे तुमी कुड्डी आनी दुसऱ्यांकूय कुड्डी करून उडयली. तुमचोय बाबात साणयलो आनी दुसऱ्यांचो बी बाबात. देर इज सम ट्रेडिशन, थोडी संस्कृती म्हणटा ती दुसरी. चाली रिती म्हणटात आनी आमचो बाबात कितें केला साणयला. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आमचो बाबात एकूच देवाचेर, हे चालींचेर न्हय, कोणाचेर न्हय, हे चाली रितीचेर न्हय. त्या वेळार तांकां देवाची सारकी वळख नासली, देखून तांचो सगळो विश्वास कोणाचेर, चाली रितीचेर. आनी सांगता तुमकां हांव, म्हाका दुसरें उलोवंक जाय आसलें पूण आनी थोडी वस्तू सांगता हांव. जाय जाणां न्हू म्हाका सांपडलीं, जाय जाणां थोड्यांनी गुंगटेक सुतां मारलीं. आगो बाय काय बरें सूत बांदलां मुगो तें. ना फाल्यां तेका हात लावपा जायना सूत. थोड्यांनी पांयांक सुतां मारून भोंवता, जाय जाणां पांयान. पळया तुमी आयज तुमी घरा गेलो उपरांत न्हू हे लेकून गांवांत जाय जाणां जायते कोणें काडलें हें सुतां हें. आनी एक इगोजी नासलो न्हू, तिका म्हजे कडेन इतलीं कांकणां आसलीं, चेड्यांची तशीं चेडवांची, काळी आनी धवी, इतलीं कांकणां आसलीं. पूण त्या गांवचो भावात कितलो हुस्को दाखलो तो पळयात. म्हणून कितें जालें, जायत्या भुरग्यांक काळी आनी धवी कांकणां घालतात. जायते कोणी हांवें विचारलें, आगो बाय ही काळी आनी धवी कांकणां कित्याक घातल्यात? ना फादर दिश्टीची. केसोली दिश्टीची. आं बाय कोणाक दिश्ट गो बाय तांकां? ना ते आमी शेजऱ्याती आहा न्हू कत्री न्हू, तेका रोखडो लागता. मागीर एक लागलें लागना नेडार पोण. आनी बट हांवें सांगलें तुमकां काळी आनी धवी कांकणां घातल्यार दिश्ट जायना खंय. आनी एक दिसा कोणाय असो गेल्लो विजिटाक म्हूण, आनी हांवें बरी पोपाय पयली. पोपायेक सारकी बऱ्यो गुलगुली सारकी मोठ्यो मोठ्यो पोपाय जाल्यो. मनाक हांवें ती पोपाये खातीर देवा आर्गां म्हणलें. एक झाड कोणें लायिल्लें बरें फुलांनी एका फळांनी कितें जालां भरलां. पूण सकयल पयस जालें तेका बांदलेले आहा जोती बांदलेली आसली आनी सगळीं सँडलां बी सगळीं. ती पोपायेचे बाडे भोंवो, ती पोपाये जावन तिची बाडी कूड ती कितें जाल्या कोश्टवता. आनी वयल्यान तिचे कितें बांदल्यात? जोती बांदल्यात. आनी हांवें मागीर कांय वेळान विचारलें, आगो बाय ही जोती आनी कित्याक बांदल्यात गो? ना फादर ती पोपायेक न्हू येताय कोण येताय आनी म्हणटात म्हणून लागली काय बऱ्यो पोपाये जाल्यात. आनी ती म्हणून वयता थिंगा आहा पोपाये सगळ्यो कितें सकला पडटाय. तेका लागून ही जोती आनी ही सगळीं सँडलां ती भायर उडोवपा पडटाय म्हण कोणा बांदलेलें? पोपाये. हांवें म्हळें आगो ती ते वीट आनी ती पडटली. बरें कोण गो बाय ती? ही इतले पावरफूल दोळ्यांची, म्हाका मातशें सांगो कोण ती? तेणें तर म्हणलें पोपायेक बऱ्यो पोपायो जाल्यात म्हणून जाल्यार पोपाये कितें जातात?
पडटात आमचे म्हणे इगोजीचें बाट आसा इगोजीचें बाट आसा एसान म्हणे पाडपाक बी कोण मेळना आनी पाडटले 2 नाल्ल काडटात ते 2 नाल्ल घोडे तांकां दिवचे पडटात इगोजी लागीं बाट आसा म्हणे तिका मातशें तर येयली आनी तिणें म्हणलें ते एक झाडा बद्दल रावन म्हणलें हांवें काय बरें नाल्ल जाल्यार नाल्ल घसघशी सकयल पडटले न्हू पडचें ना तूं पडटले पडचें ना तूं तिणें काय बरें पोपाय जालें म्हळ्यार कितें जाताय पोपाय पडटा ती सकयल रावपाचें आनी काय बरें नाल्ल जालें म्हणपाचें आनी कितें जातलें आसतात तुमी आमचे क्रिस्तांव पळोवन प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 आयज हिंगा आसता तुमी पूण घरा वचून तेंच कोत्तेली काळ्या सुतांची खबर सांगता तुमकां हांव मागीर जायते कोण हो प्रश्न चाललो काळी सुतां धुयी सुतां कित्याक घालतात आनी जायते बायलो बांदून भोंवतात जाय जाणांचे हांवें सिजर बी घेवन भोंवता आमची तरणाटी बी येता तेन्ना मागीर सिजर नाल्यार आदोळी हाडटा म्हणटा उजरावपाक नुस्तें कशें उजरायतात आगो बाय ही कित्याक बांदलां पांयाक पळय आयज कोण तर तुमकां मेळटलो ही सुतां पांयाक कित्याक बांदल्यात आनी हाचेर मातशें स्टडी करूंक गेलो ही सुतां काळी सुतां कित्याक बांदतात आनी स्टडी करता आसतना म्हाका अशें मेळ्ळें एक खंय देव आसा आनी त्या देवाचें नांव तो देव पळय आहा सेटन म्हण देव आसा तो शेनवाराक जाल्लो तो देव खंय कितें करता तुका सगळें पळय अनलक येवपा पळय आहा न्हू तें खंय सगळें वाटयता म्हणटरी तुवें कितें करपाक जाय त्या दिसाक हें दोये काळें सूत बांदूंक जाय म्हणटरी तें सूत तर बांदलें कोणाची नदर तो देव खंय ती नदर वता पूण आतां ह्या देवाचें आमी तर जालीं पूण जायते जाण सांगतात फादर स्टायल ती कितें बांदपाची सुतां बांदपाची काळे सुतां बांदपाची काळे आनी धोये कांकणां स्टायल न्हू ती हांव त्या देवाचो आतां फाल्यां समज फादर नातालिनान काडलें आनी एक फुरीस घालचे बोरले एक आनी खंयचे एक देवाची मेदाल घातली कितें म्हणटली तुमी कितें म्हणटली कितले कॉमेंट येता ते पळयात हांवें इस्रायल म्हूण घातल्या ती हांवें हें घातलां तें कितें म्हूण घातलां स्टायल म्हूण घातल्या जालें विल हॅप्पी सगळ्या लोकांक सांगलें हांवें कितें गुंगटेक पळय घातलां तें कितें म्हूण घातलां विल हॅप्पी खुशाल आसतली हॅप्पी जातली एका पाद्रीन की नाका जालें घातलें एक खंयचे आनी खंयचे देवाची कितें करून घातलें कितें हॅप्पी जातली ना तुमी घालता तेन्ना कशी हॅप्पी जातात बरी ही जाय ती सुतां बांदून कांकणां घालून भावात कितें जालो सांडलो हालेलुया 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 भोंगो आमचे गोंयकारांचे भोंगो आमचे गोंयकारांचे गोंयान भावात कोणे हाडलेलो हा सांत जेजूच्या आपोस्टल कोणे तो तोमासान हाडलो आनी मागीर तो भावात वाडोवत रावलो पूण ताणें भावात हाडलो आनी आमी भावात सांडयलो एक जायते फावटी हांव डिवायडेड सेंटर केरला हांगासर वेता आनी तशें पाद्री सांगतात भोंगो म्हणटा गोंयकारांची गोंयान इतले पाद्री आसात इतले माद्री आसात गोंयचो भावात त्या खाळावेलो पूण कसलो सांडलेलो आयज कितलीं गोंयकारां क्रिस्तांवां कुड्या देवांगेर वेतात हिंगा थोडी उणे नात हिंगा लेकून उणे नात हिंगा लेकून आहात तांचे खातीर आमी मागुया आनी म्हणुया हालेलुया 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 भाव भयणीओ
पयली वस हांवें नियाळ करूंक वेता हांव ती म्हळ्यार आयडल वर्शीप, मुर्तीची पुजा. ही मुर्ती म्हणल्यार कोण? देव. ताका म्हणटा आमी आयडल वर्शीप. मुर्ती म्हणल्यार मुर्ती, मुर्ती देव न्हय, मुर्ती देव न्हय. ताका ही मुर्तीची पुजा आमच्यांनी करूंक जायना. मुर्तीची पुजा आमच्यांनी करूंक जायना. मुर्तीची पुजा म्हणल्यार ही मूर्ती देव अशें म्हणपाक आनी ताका बुजपाक जायना. महापातक. कसलें पातक? महापातक. महापातक. पळय पुस्तक ते करात, सुटकेचें पुस्तक, बुक ऑफ एक्सोडस चॅप्टर 20 वर्स 4. सुटकेचें पुस्तक 20 आविसूर वळी 4. मूर्ती घडू नाकात. मुर्ती घडू नाकात. मुर्ती कितें करूं नाकात? घडू नाकात. घडू नाकात. कित्याक घडू नाकात? वो मळबार वो सकला प्रतिमेचेर वो प्रतिमे पोंदल्या उदकांनी आसात त्या कसल्याच वस्तूंच्यो मूर्ती करूं नाकात. हा, कित्याक मुर्ती करूं नाकात? मुर्त्यांची कित्याक करूं नाकात? पुजा करूं नाकात. बाबडी न्हू, खंयचे मुर्तीक तूं देव म्हूण स्वत मानताय आनी तेन्ना हे पयल्या मानमेदाची हाड. हें सूत आसा तें देव म्हूण तूं मानताय, हें सूत बांदलें सगळीं सुतां गेलीं ना. पूण मुर्ती घडोवं नाकात आनीक त्या प्रमाणे ताका देव करूं नाकात. परतून देवाचें उतर सांगता बूक ऑफ डिट्रोनॉमी, दुसरी सुमूर्त चॅप्टर 27 वर्स 4 verse 15 and 16. Page number 238. Chapter 4 verse 15 and 16. सिनाय दोंगरार उज्जात सर्वेस्पोर तुमचे कोडे उलयलो तेन्ना तुमी ताचे रूप पळोवंक ना. तुमच्याच बऱ्याक त्या पासत बसच्या निबान तुमकां मुर्ती रूप करून घेवं नाकात, दादल्या जावं बायलाचे. ओके, फुडें हांगासर पयलो मानमें सांगता मुर्त्यांची पुजा करूंक नाका. आमच्यांनी खंयची मुर्तीक देव म्हूण स्वत मानपाक जायना. तो देव न्हू. जाय जाणां वेतात, आजून वेतात, तांकां एक आयज देवाचो उलो हे गांवांत लेकून वेतात, मुर्त्याची पुजा करून हिंगा थिंगा भोंवतात आनी ताणें आपल्या घराचेर ती मालदिसां मागून घेतात. म्हणटच बाबडी न्हू, आमच्या इगोर्जांनी जायत्यो मुर्त्यो आसात. त्यो कितें? ती सायडी आमची पेर सुगू सायबिणी आसा, हे सायडी म्हज्या फाटल्यान जेजू खुर्सार मारली इमाज आसा. तो देव खुर्सार मारल्या इमाज आहा तो देव ना. इमाज देव न्हय, ती इमाज देव न्हय, पूण ती इमाज देवाचो उडगास करूं एक उपाय. सोजमल्यार सगळीं इमाजी पळय आसात त्यो आमचे इगोर्जांनी देवाचो उडगास करूंक आमकां एक उपाय. पण ह्या इमाजीक पळयल्या उपरांत जेजू देवाचो पूत कितें जालो? मनीस जालो. गोरवांच्या गोट्यान जल्मलो. 25 तारखे आमी दाखयता भुरग्यांक. जेजू खुर्सार म्हजे खातीर कोश्टवलो आनी मेलो. हे तुका उडगास करूं जेजूच्या कोश्टांचो हो आमकां एक उपाय. पूण ही इमाज, हो फोटो, ही मुर्ती देव
न्हय. प्रेज लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. ह्यो इमाजी कोणू तर देव म्हूण मानता, हे पाण्याला कोण देव म्हूण मानता जाल्यार तो पयल्या महानामेदाचेर कितें कोत्ता, हातो कोत्ता. एक दिसाक आमच्या इगोजीन अशें एका इगोजीन पुरसांव आसलें आनी आमी साताची इमाजी घेतल्यो आनी पुरसांवां गेले. एकटो म्हणूंक लागलो, फादर ते सांताक थिंगा इगोजीन बंद करून दवरलो. अरे ते सांताक आमच्यान इगोजी बंद करून दवरूं येता? सांताक आमच्या इगोजी बंद करून दवरूं येता? सांत खंय आहा तूं? स्वर्गार. जेजूक आमच्यान इगोजी बंद करून दवरूं येता? ना. जेजू इमाज बंद करून दवरूं येता. पूण जाय जाणांक भाव भयणीनो, आयज अशी आमचे लेगू इगोजांनी ह्यो मुर्त्यो आमकां एक आदार सायबीण मांयचो उडगास करूंक. सायबीण मांय देवाची खुशी केली. आयज आमगेर सायबीण येता. कितें सायबीण आहाय तरी? आयज सायबीण मांयची पानेल हाडटा हांव, सायबीण मांयच्यो इमाज हाडटा हांव आनी आमी जी स्वर्गान संवसारीक राणेक आमच्या घराचेर आशिर्वाद मागता. सायबीण जाय जाणां आमचे कडेन उलोवप लेकून हें चुकीचें. पावणो देव ही इमाजी करप, देव ह्या इमाजीचेर आड न्हय. इमाजी करप हेजेर आड न्हय. हें आमकां मेळटा बूक ऑफ एक्झोडस सुटकेचें पुस्तक 30 आनी 1 वळी 1 ते 5. देवूच एक कावींग पळय आसा, बरी चित्रां बऱ्यो इमाजी करूंक देवूच मनशाक दिता, एक गूण दिता बऱ्यो इमाजी कावींग करूंक. पूण ते देव न्हय. ते देव न्हय. देव म्हळ्यार आत्मो आनी ह्या आत्म्याक आमी स्वतान आनी आत्म्यान देवाक बुजूंक जावो. मेवला? सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हणलें, पळय, जुदाचे कोलयेच्या बेजलाक हांवें विचून काडला. तो उरीचो पूत आनी हुराचो नातू आनी ताका म्हज्या देवीक आत्म्यान भरला. सगळे तरेच्या कोलयेच्या वावराक हांवें ताका बरी सोमची कर. सगळे तरेचो कला म्हळ्यार आर्ट. हे देवान गुण दिला. देवानूच गुण दिला आर्ट तयार करूंक, बरें पेंटींग करूंक, बरें कावींग करूंक. कोणें आर्ट दिला? देवान दिला. पूण आमच्यांनी ताका देव करपाक जायना. हालेलुया. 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 आयज पयली वोस हे सुतांचेर आमचो बाबार न्हय. कोणाचेर? सुतांचेर. शनी देवाचेर. शनी देवा म्हणटा ताका शनी देवा. ही सुतां कोण पांयांक आनी हिंगा थिंगा बांदून भोंवतात म्हणल्यार शनी देवाचें हांव. जाय ते मॉडर्न आमचे टुकटाक तेंचे पांयां पयले पयात. कित्याक बांदला ते? ना गूड लक खंय तें. आमचो बाबार शनी देवाचेर न्हय, आमचो बाबार जेजू क्रिस्ताचेर. हालेलुया. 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 मनशामध्ये आणि देवामध्ये संबंध बांधपी एकटोच देवाचो पूत कितें जालो? मनीस जालो. वी हॅव नो अदर मिडिएटर. सायबीण माय लेगून मिडिएटर न्हू. सायबीण माय आमचे खातीर विनंती कोत्ता. कोणा लागीं विनंती कोत्ता? आपल्या पुता लागीं विनंती कोत्ता. म्हणटरी एकटोच मिडिएटर, एकटोच पूल बांदपी तो म्हणल्यार जेजू उक्ते करात. 1 तिमोथी बागेन पावलून तिमोथाक बरयली पयली चीट 1 तिमोथी चॅप्टर 2 वर्स 5. एकटोच आमचो मिडिएटर आसा तो म्हळ्यार जेजू क्रिस्त. ताची भायर आमकां आनी सोडवण ना. देव हे सत म्हणल्यार अशें, देव एकूच
देव एकूच, देव दोन ना, तीन ना, चार ना, देव एकूच. सगळी बरोबर, देव देव एकूच एकूच. आणि आणि देवाक देवाक आणि आणि मनशांक मनशांक एकामेकाक एकामेकाक लागीं हाडूंक लागीं हाडूंक एकलोच आसा एकलोच आसा तो म्हळ्यार तो म्हणल्यार जेजू जेजू क्रिस्त ख्रिस्त. जेजू जेजू खरो खरो मनीस. मनीस. म्हणून आमकां आनी ब्रिज बी नात, पण आमकां ब्रिज एकूच, देवाक आनी मनशा मदें एकवट करपी जेजू क्रिस्त. सज म्हळ्यार सगळीं आतां जाय जाणां दोन वड्याचे पांय धरून चलतात. जाय ते आमचे घरा बे कितले वड्याचे पांय धरून चलतात? दोन. दोनी वडे अशीं वचनात, एक अशीं वचता आनी एक अशीं वता. कितें जालें तूं? कितें जातलो? कितें जातलो? पडटलो. देखून तुवें एक वड्याचे पांय दवरूंक जाय. आयदर देंवचाराक देव म्हण मान आनी देंवचारा बरोबर वच, ना जाल्यार देवाक देव मान आनी देवा बरोबर वच. जाय ते क्रिस्तांव दोन वड्याचे पांय धरून जियेतात. तांकां भावातूय बी जाय आनी ओन भावातीपण बी संस्कार घेवंक जाय तांकां. आनी काजराचे वेडे सगळे नाका जाल्ले भेंबऱ्याची पोतां ते कुमसार जावपा नाका. काजार जावचे आदी कुमसार नाका. बाबा तुवें कुमसार केला, आवय बापायक पडलोलें ना. ना तुवें आतां घरांतले भायर सरूंक जायना. बाबा न्हू, दोन वड्याचे पांय धरून चलोवंक फावना. दोन वड्याचे पांय धरून जियेतात ती क्रिस्तांवां खाला पडटात. जाय जाण पडलेले आसा तांकां देवान उडोवची म्हूण देवाक विनंती करूं म्हणया. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. भाव भयणीनो, एकूच जीव देव आसा ते त्या देवाची भावात दवरात. पोत पुस्तक ते करुया. आनी आयज वेळ मेळ्ळो जाल्यार न्हू, फर्स्ट किंग राजाचें पयलें पुस्तक, राजाचें पयलें पुस्तक 18वो आवेसूर वडी 20 आनी 1. फर्स्ट किंग चॅप्टर 18 वर्स 21. फर्स्ट किंग चॅप्टर 18 वर्स 21, पेज नंबर 486. एलिजान पोरजे मुखार येवन म्हणले. एलिशा पोरजे मुखार आयलो आनी कितें म्हणलें? केन्ना पर्यात तुमी दोन होडयांचेर पाय दवरून भोंवतल्यात? केन्ना लेकून तुमी दोन वड्याचेर पांय दवरून भोंवतल्यात? क्रिस्तांवां केन्ना लेकून दोन वड्याचेर कितें दवरून भोंवतले? पांय दवरून उत्ता. केन्ना लेकून उत्तली आमी? चे वडें अशें अशें वेता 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 कितें जातली? कितून पडली? दोऱ्यान पडली. म्हणटरी हो इलिशा इस्रायल पोरजेक सांगता, केन्ना लेकून दोन वड्याचेर पांय दवरून तुमी चलतली. पावणो, कित्याक अशें म्हणटा तो? सर्वेस्पोर देव जाल्यार ताचोच पाटलाव करा. हो तो जेजू क्रिस्त बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तीग जण एक तो जीव देव जाल्यार ताचो कितें करात? पाटलाव करात. आनी तो देव न्हय जाल्यार कितें करात? देंवचाराचो पाटलाव करात. दोनूय वड्याचेर कितें दवरूं नाकात? पांय दवरून रावं नाकात. बाबा न्हू, बरी ही घोडणी देवाचें उतर, बरें उतर हें. वेळ मेळ्ळो जाल्यार न्हू आख्खो चॅप्टर बरो करून वाचल्यार बरो. बरो करून वाचल्यार बरो. तो म्हणल्यार न्हू कार्मेल दोंगराची कितें घडलें. चॅप्टर 18 वर्स 20 हांगासून सान बरी बरी एक घोडणी ती. कितें जाली हांव चड वगत घेवचो न्हू. आहाब हो राजा राजवडकी चलयतालो. कोण तो? आहाब हो राजा राजवडकी चलयतालो. आनी इस्रायल पोरसां केजे दवरून रावली, दोन वड्यांचेर पांय दवरून रावली. एक म्हणल्यार देवाचेर विश्वास दवरताली आनी दुसरें वडें बाल म्हणटात ताचें.
एक वडे जिव्या देवाची आनी एक वडे कोणाची बाल म्हणटा त्या देवचाराची व त्या कुड्या देवांची. आनी इस्रायल पोरसा कशी चलता एक पांय असो आनी एक पांय असो दोन्ही वड्याचे पांय धरून इस्रायल पोरसाची येता. अशे वेळार देव इलिशा ह्या प्रवाद्याक धाडटा. घरा गेल्या उपरांत हो चॅप्टर बरो कोण रीड करा सगळीं. घरा गेल्या उपरांत 1 किंग चॅप्टर 18 वर्स 20 ऑनवर्ड. म्हणटरी आतां राजाय बी कन्फ्यूज आनी ताका लागून ते एक सॉर्ट एक चॅलेंज घेतात. कितें चॅलेंज घेतात ते दोग बैलांक घेतात आनी ह्या बाल देवाचे जायते प्रवादी ते जायते प्रवादी खंयचे देवाचे बाल ह्या कुड्या देवाचे 400 450 इतले प्रवादी. आनी सर्वेस्पर देवाचो एकटोच प्रवादी कोण तो एलिजा एकटोच प्रवादी. आनी ते बाल देवाचे कितले प्रवादी 400 450 आज जायते प्रवादी ते. आनी ते एक सर्त घालतात. कितें सर्त दोग बैलांक घेतात. कितल्या बैलांक दोग बैलांक. आनी दोग बैलांक घेतात आनी ते पयले ते सांगता इलिशा प्रवादी सांगता बाल हो खरो देव जाल्यार ह्या बैलाचे होम पेटूं हे बैलाचे मांस नाश करूं आनी ते खुशाल जाता ते सगळे. आनी ते एक वेदी बांदतात आनी ते वेदीचेर हे बैलाचे रगत घालतात आनी ते व्हडल्यान उलो मारतात. कोणाक आपयतात ते बाल हे देवाक आपल्या देवाक आपयतात. सखणे लागले कितें करूं बाल हे देवाक उलो मारूं. सकाळीं आनी देंपार जाले थकले आनी तो सांगता आनीक व्हडल्यान उलो मारात. कोणाक उलो मारात बाल हे तुमच्या देवाक उलो मारात. आनी मागीर ते सारके थकले. मागीर इलिशा प्रवादी कितें करता दुसरो बैल ताचो ते बैला वेदी सारकी करता आनी ते वेदीचेर हे बैलाचे रगत घालता आनी सर्वेस्वर देवाक उलो करता. आनी उलो करना फुडें देवाचो उजो येता आनी थंयसर हें विजमीत घडटा. आनी अशी इस्रायल पोरसा कोण खरो देव बाल और सर्वेस्पोर. आनी तो तेन्ना ताका लोकांक सांगता 2 वड्यांचेर फुडाराक पांय पांय दवर नाकात पूण एकूच वड्याचे पांय दवरात तो म्हणल्यार जिवदेव. हालेलुया हालेलुया. आयज घरा गेल्या उपरांत जितली ह्या शालूम कृपा ह्या माध्यमांतल्यान भावाताची नोसणी आयकतली भाव भयणाक उलो असो. भावणो तुमच्याय घरांतलो भावात घडी सांडला जाय. आयज क्रिस्तांवांची दोनी वड्यार पांय धरून क्रिस्तांवां 2 दिसाक बुडटात आनी बुडत रावतली. ही बुडोना जावपाक देवाची उतर ह्या एका वस्कोत यादिका वरवीं तुज्या घरांत पावूं. आनी किरीत भशेन कार्मेल दोंगरार घडलेली घडणी ती 1 किंग्स चॅप्टर 18 वर्स 22 to 40 ह्यो लायनी भावार्थान वाच. ह्या जिवदेव हांगा आसा. 2 वड्यांचेर पांय दवरूंक न्हय पूण एकूच जिव्या देवाचेर पांय दवरूंक तो आमचे मदें आसा. ताका आमचीच ओपणी हे वेळार करुया आनी थोडोच वेळ ओगेपणान सारुया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 हे वेळार 2 वड्यांचेर न्हय पूण एकूच देवाचेर आमचो भावात दवरून आमी हांगासर एकठांय जाल्या.
दोन्ही आमची जिवीत तूं स्वीकार कर. हे वेळार आमचें सगळें तुका समर्पिता. जेजू म्हज्या जिवितांत चुकलोलीं पावलां तुका समर्पिता. आनी तुज्या काळजांतल्यान व्हांवलें तें जिवें रगत आनी उदक म्हाका नितळ करूं म्हूण मागता. जिवे सुरेशी म्हाका जिवे सुरे तान बागो जिवे सुरेशी रावूक निर्मी जिवे सोरीन उदक फुटलें आनी देवान आपल्या एकल्याच पुताक क्रुसार किडायलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. संवसाराची कासीचें फॉर्मण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं मनशाची थारोवण जावचे खातीर देवान पुताक ओपून दिलो. हो तो देवाचो पूत. हे वेळार तुजेर काकुतीची नदर घालता. तुजेर काकुतीची नदर घालता. जीवदीव आमच्या सांगाताक आसा. आनी तो सासणीक जिवीत दिवचे खातीर, मनशाक सासणीक जिवीत दिवचे खातीर तो संवसारान आयला. जेजू म्हणटाये सासणीक जिवीत हांव तुका दिता. मानून तूं घे पाताची दूख धरून तूं ये ही मोशी रगत पिये. बटाची वेळा तुम्ही घालूया. जिवे सुरेशी म्हाका जिवे सुरीन तान बागो जिवे सुरेशी रावूक निर्मी म्हाका तान बागोय वावूक निर्मी जिसू म्हणटागे पवित्र आत्मो हांव तुका दिता. मानून तुगे शरातीतो सतुस्तो शिकयतलो कृपा दितलो मागात तुम्ही घेतल्यात सुद्धा तुमकां मेळटले. दारार मारात दार उगडटले. हे वेळार आख्या संवसारा खातीर, पिढीवंतां खातीर, आमच्या कुटुंबा खातीर
आणि आमचे बाबाताची लारां मारतात, तुफानां येतात, दोरिसाक आमचो बाबार्थ सांडटा, सुतांचेर, मुर्त्यांचेर, चालींचेर, रितींचेर आमचो बाबार्थ, दोनी आमचो बाबार्थ तूं खोडप, हे खोडपाचेर आमचो बाबार्थ राय, हे खोडपाचेर आमचो बाबार्थ राय. तूं तो जिवो दी, तूं एकटोच मोदेस्ती, तूं एकटोच जिवो दी म्हूण सोत मानून आमकां शिकय. थोडोच वेळ तुजें काळीजान मौन, जे कुटुंबाच्यो गरजो तुजेच काळीजान मौन देवाक ओपून दी. सिसाने मागले, साहेब आमचो बाबात वाडी. बाबात आसा जाल्यार तूं मागशा तें घडटलें. बाबात दूर पण आमचो बाबात वाडूय म्हूण हांगासर एकठांय जाल्ली पोरचे खातीर जायतीं भावणां बाबात सांडलेलीं आसा, तांचे खातीर, आमच्या कुटुंबा खातीर, आमच्या आख्खी पवित्र खातीर, आमच्या देशा खातीर आनी हांगासर हाजीर आसल्या खातीर बाबाक विनोदी करूं म्हणया. आमचे बाबा बाबा सर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसाराक जावं. आमचो दिसपट्टो किराय आमकां दी, आनी आमी आमची सुगोल्यां बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां आदारणेक पडून दिवं नाका, वायटांतली आमकां निवार. मोगाळ माई आपोसलां खातीर तुवें विनोदी केली, आपोसलां बरोबर तुवें मागणें केलें आनी असो पवित्र आत्मो आपोसलांचेर देंवलो. मोगाळ माई आमच्या कुटुंबा खातीर, आमच्या घरांनी आसात ते आडकुळी खातीर, ते भाशेन काना गांवान तुवें पुता लागीं मागलें, तांचे लागीं वायन ना. मोगाळ माई एकेका कुटुंबान कितें उणें आसा तें तूं जाणा माई. तुज्या पुता खातीर आमचे पासत विनोदी कर. मायेक नमान कर म्हणया. नमान मरे सर्विस्पो cienza, ostre mare tu sodo, आणि सदोय सुवापू जेसू, बगेन मरे देवाचे माये, आम्हा बबेन गती विनोदी कर, आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बाबातान वेळा बाबातूर You believe and you see the greater glory of God. देवाची तूं बाबातूरशी, देवाची वरती महिमा तूं पळयतलोय. देवाचो आशिर्वाद घेता आसतना देवाचेर आमचो बाबा.